Umvisvashimon koroj, tužia oči pomračí, goin makamakoj. Deva ševeli soli aueta, Kushakai sondos makadidolia, Aueta, Deva shevmisva solun aueta. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता नेराय डिकॉस्टा आपल्या जल्माच्या दिसाक देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन मागुया. दुसरें इंतेसांव सोपून गेल्ल्या आना ग्रास नोरोना हेचे पासत देवान तिका सर्गीचें सुख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. भाव भयणीनो, कालच्या दिसाक आमचो पाप साहेब फ्रांसीस ह्या संवसाराक अंतरला. ताच्या देण्या पासत आमी सगळीं देवाक दिनवासुया आनी तेच बरोबर ताचे पासत आयज आमी मागुया. आमच्या भारत देशान 3 दीस स्टेट मॉर्निंग डिक्लेअर केल्लें आसा. आयच्या दिसाक, फाल्यांच्या दिसाक आनी इंतेराच्या दिसाक. इंतेर खंयच्या दिसाक जातलो आजून सद्याक खबर ना, पूण हे 3 दीस पाप साहेबा पासत स्टेट मॉर्निंग इन इंडिया जातलें. आमी आमच्यान जाता ते भाशेन आमच्यो सगल्यो एंटरटेनमेंट ज्यो एक्टिविटीज आसा त्यो जाता तितल्यो उण्यो करुया. आनीक पाप साहेबा पासत आमी आमचें मॉर्निंग करता आसतना बऱ्यो वस्तू ज्यो आमचो पाप साहेब कोत्तालो, भोव करून जे कोण मार्जिनलायज्ड आसात, गरीब आसात, समाजाचे देगेक आसात, तांचे सवें एनवायरमेंटा सवें, सृश्टी सवें आमच्यान ल्हान ल्हान वस्तू करूंक जातात त्यो सगल्यो करूंक आमी आयज सोयेक घेवया. आयज अर्थ डे मनयतात 22 तारीख. आयच्या दिसाक सांजेच्या वेळार आमी 8 ते 9 वाजता आयज सगल्यो लायट्स ऑफ करूंक, स्विच ऑफ, अनप्लग हें करूंक आयचो दीस आमी ताच्याच नांवान, पाप साहेबाच्या नांवानूय हें ऑर करूंक प्रयत्न करुया. आयज भावाताची दिवटी पेटयता रेजिना मुंदी, एलेक्स फेर्नांडीस आनी फामील. बिहायंड एनएसडी जोएना नोनीस आनी फामील. ह्या कुटुंबाचेर सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. आयज गोराब्यांचो आशिर्वाद जाता. सेंट अगस्टीन समुदाय टेलिफोन एक्सचेंज, सेंट गब्रियल समुदाय वॉटर टँक, आवर लेडी ऑफ फातिमा समुदाय कॉटेज हॉस्पिटल. ह्या समुदायांनी रावतल्या सगळ्या गोराब्यांचेर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कृपा आनी शांती दिवंक मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू जेन्ना शिसांक भेटता तेन्ना तांचे काळीज खुशाल जाता. भोव करून आयच्या दिसाक आमी मारी मागदलेनाचो उगडास करता. जेजू मेळ्ळ्या उपरांत जेजूची उतरां तिचे सवें घोडसाण हाडपाची उतरां जालीं. आमचेय सवें ही उतरां घोडसाण हाडपाची सदां जावंक आमी वावुरतना जायते पावटी आमी चुकल्या, जायते पावटी आमी निराशी जाल्या, जायते पावटी आमच्या उतरांनी आनी आमच्या कोरन्यांनी आनी वागणुकेन आमी दुसऱ्यांक निराशी केल्यात. असल्या चुकीचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपोलीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो जमनी हांव उचारून सांगता. मनाचें काळान उचारून वायटांतल्यान बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पापाक लागून सदांच सांबाळ मेळ्ळी सगळ्या देवांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. महिमा देवा कोण सर्गी आणि शांती ताच्या इश्टार संसारी सर्वेश्वर देवा सर्गीच्या राया सूर पदवीदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या वयर गोवा पासत आमी तुका वखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाचे शेळी, तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, हे पास्क परबेन आमचे असोगतायेक तुवें आमकां घोटायेचें वखद दिलाय आनी आत्मीक बांदपासांतलीं आमकां सुटोवन तुजी कुशाल बरीत स्वतंत्र भुरगीं केल्याय. तर आमकां तुज्या सर्गीच्या देण्यांनी ओदीक बोर आनी जो संतोश संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच स्वर्गार सपूर्णायेन भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. 50व्या दिसाचे परबे सोमयार पेद्रून जुदेवांक म्हणलें, तुमी कुर्सार मारलो त्याच जेजूक देवान ईश्वर आनी अभिशीत केलो म्हूण इस्रायलाचे आख्खे घराणे थीरपणान जाणा जावचे. हीं उतरां आयकून तांकां व्हड खोंत भोगली आनी पेद्रूक आनी हेरा दोन दुताक तांणी म्हणलें, भावानो, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचे बोगसणे जोडूंक जॉन एकल्यान क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. कित्याक जी देवान बासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलेल्या समेस्ता खातीर आमचो सर्वेस्पर देव आपणाशी आपोवन हाडटलो तितल्याय खातीर. जायते येर सांगून ताणें आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नोश्टे पिणकेंतली तुमकां सोडवून जोडून घेयात. तेन्ना तांणी तांचें उतर मानून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक ताच्या जम्यांत भितर सरलो. देवाचें उतर आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. वतून म्हणयात, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताची कर्तृत्वां विस्वाशीपणाची, नीट आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकोळ्याच्या काळार दाणां दितलो. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. उद्गार, सोय सर्वेस्पराक सोय, सोय सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय सर्वेस्पराक सोय, सोय सर्वेस्पराक सोय, सोय. सर्वेस्परान घोडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. सोय सर्वेस्पराक सोय,
Soy sorbes porak, soy. Soy sorbes porak, soy. Soy sorbes porak, soy. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटाना वडो घालून समाधीन पळय जाल्यार दोवी आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें देखले. जुंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांयां वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोमयाक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घालात तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारये. तिणें वडोन ताका म्हणलें, राबोनी, म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापाशी चोडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मारी मागदलेन गेली आनी आपणे सोमयाक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. भावानो, आमी कितें करचें? भाव भयणीनो, हीं उतरां हो प्रश्न आयच्या पयल्या वाचपान आमकां आयकूंक आयला आनी हो प्रश्न विचारलो त्या लोकांन शिसांक, कित्याक पेद्रू जेजूक परगट कोत्तालो आनी ताची गोवायकी दितालो. आनी तेन्ना जेजूक खुर्सार मारला जुदेवांनी आनी जेजूक ओळखून घेवंक ना. ही चूक तांच्या तोंडार जेन्ना सांगली ताणें आपली चूक मानून घेतली. चूक जाली, आतां कितें करचें हो प्रश्न. आमी पास्कांचे रातीक आनी पास्कांच्या दिसाक नियाळ केल्लो आनी आमी म्हणलेलें, द पास्कल मिस्ट्री इज नॉट अबावट इन्फॉर्मेशन, इट इज अबावट ट्रान्सफॉर्मेशन. जाल्यार कितें करचें? बागून पेद्रू सांगता, ट्रान्सफॉर्म, चेंज, जिवीत बदलात. चूक जाली ती जाली, तें कांय करपाक जायना. आतां चुकी जायत आसता आमचे लागीं, पूण आतां चूक जाल्यार ती सुदारपाचो वेळ. जिवीत बदलात आनी हें जिवीत बदलूंक भाव भयणीनो आमकां सगल्यांक उलो. मारी मागदलेन आपलें जिवीत कांय खिणां भितर बदलता. ती दुखी जाल्ली, कित्याक ती जेन्ना फोंडाशी आयली तेन्ना फातर काडलेली पळयली, भितर जेजू ना, जेजूची कूड ना. हें पळोवन ती आनीक दुखी जाली. कोणें व्हेली काय ती कूड? कितें केलां काय आमच्या सोमयाक? कितें जातलें काय? हें सगळें चिंतून ती जेन्ना दुकान आसली आनीक आंज बडवे तिणें पळयले, जाणी तिका विचारलें, तूं कित्याक रडटाय? तोच प्रश्न जेजूनय तिका विचारलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? आपली दूख तिणें सांगली. म्हज्या सोमयाक काडून व्हेला, ताका खंय घाला तो हांव नकळो, ह्या पासत दूख. जेजूचें एकूच उतर, तिचें नांव जेजून घेतलें, मारये. आनी त्या उतरांचेर, ह्या उतरान वो ह्या जेजूच्या आवाजान जी घडसाण आसा ती तिच्या काळजाक लागली. दूख पयस, दूख गेलें, बदल घडलो आनी हो बदल घडून ती उठून ही खबर जेजूच्या शिसांक दिली. भयणीनो, आमकां खंयचीं उतरां जेजूची बदल हाडटलीं
आमकां खंयची उतरां जेजूची घोडसाण हाडटा आमच्या जिवितांत, ही उतरां आमी आयकूंक गरज आयच्या दिसाक. आनी ही उतरां जेजूची आयकून आमी आमच्या जिवितांत बदल हाडटा तेन्ना होच प्रश्न, आमी कितें करचें. भोव करून आमकां आमच्यो चुकी परतून परतून गडे उगडास येतात, वा आमच्यो चुकी ज्यो आसात, अशोकतायो आसात, त्यो परतून परतून मुखार येतात. कितलेय फावटी आमी प्रयत्न केला जायत ह्या वायटांचेर वा आमच्या वायट संवयांचेर, आमच्या वायट उतरांचेर, वायट वागणुकांचेर जैत व्हरूंक, पूण परतून परतून पडटा. जाल्यार असल्या वेळार आमी कितें करचें. जिवीत बदलात. जिवीत बदलूंक जेजूच्या उतराचेर विस्वास धरात. जेजूच्या उतराचेर विस्वास धरून ती उतरां जिविताक लायात. हेंच आमी करुया. आनी हें करता आसतना आमकां जणेकल्याक जेजूच्या पुनर्जीवनपणान वांटो घेवन दुसऱ्यांचें जिवीत पुनर्जीवनपणाचें खुशालकाय घेतलें जिवीत जावंक आमी वावरुया. गायन घेऊया C25 पेज नंबर 39 C25. बापा नामचे लागी देव तुका उठोवलेली देखून आमी ही तुझी भुरगीं आखी प्रितम इजे तुका समोर विधान संसारातली सर्वांसली मोगाळ बापा जे तू मानून हे सांगलेले म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कोनवाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलाय ती देणी आमी इबाडिना जावच्याक आनी सर्गीचें सूख आमी जोडूंक पावच्याक तूंच आमकां राख आनी सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बदला तुज्या अनुभवान उत्सर्गीक तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी ताका सोय, उत्सर्गीक तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपूर गोठुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सुम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची, आमच्या सोपून गेल्ल्या गवळी बापाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जालोल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदता, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमी कितें करचें? जिवीत बदलात, शुभ वर्तमान मानून घेयात, जेजूच्या पावलांनी चलात, एकामेकाक आदार करात. बाबडीनो, हेंच आमच्या जिवितान आमी पुनर्जीवनपण जेजूचें जीव करपा मागुया आनी जेजून शिकयलें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमचे बापा, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयर आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या लोक शिक्षां तशी आमची पातकां नकोस आनी आमकां कांडीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार कर. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसो, एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. म्हज्या भितर जेवचें पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
गायन घेऊया D20 पेज नंबर 58 D20. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगळा जेजू मोगळा तूं जेजू भोव पवित्र संस्कारां तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंत हांव सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन. आमेन. जेजू उगडास करीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोषानोन भोगता कितलो पूण तूंच आशीश जालोय जाल्यार पुरो नादोसकायेन भिरून वेचाक आत्मो जेजू तुझ्या पवित्र नावा सारके मधुर संगीत कोयसो रचना गावचे गोडवे उदो तोंडांतले नाम गोडचे तूं लक्षितोन मनान नाव उपजोचें जेजू आमचो मुकुट स्वर्गाच्या जातूं आमचो संतोष ह्या संवसारांत आमकां उर्वीक मोहिमा वळखून सुखांत तुजे सवे भोगूंक निर्मीस आसना. क्रिस्ता बरोबर तुमी जिवन जाल्यांत म्हणटोच सर्गीच्या वस्तूंचे जावं दी तुमचे ओथरेक. तुवें स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. सूर पदवीदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, पवित्र स्नानान एक अमोलीक देणे तुवें आमकां फावो केलें. तुजींच भुरगीं आमकां करून तुजो माये मोग आमकां चाकूंक दिलोय. तर आतां आमचीं काळजां स्वर्गार तुजें सूख भोगूंक तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयज पास्कांचो आशिर्वाद गोराब्यांचेर जाता. सांत अगुस्तीन समुदाय टेलिफोन एक्सचेंज, सान गाब्रियल समुदाय वॉटर टँक,
आवर लेडी ऑफ फातिमा समुदाय कॉटेज हॉस्पिटल 4:30 वाजता आमी सुरू करतले. सगळ्यांनी तयार रावचें, आपली घरां आपले ओलतोर बरे भाशेन तयार करून. सांगला ते भाशेन आयज अर्थ डे. आयज रातीक 8 ते 9 वाजता स्विच ऑफ करपाक आमी तुमकां विनयता. आमच्यो लायटी फॅन बीन सगळे बंद करून 1 वरभर आयज घरा भायर पासय मारया. आयज सांजेर बरें वारें मारतलें अशें दिसता म्हाका. काल मारतालें, आयजय मारतलें. सांजेच्या वेळार जाता जाल्यार आमी भायर आमच्या घराच्या भायर पासय मारया, वो आंगणान पासय मारया, तेर्स करुया, वो आनी कितेंय करुया. वो आमच्या पर्यावरणाची आनी आमच्या गोंयांत ज्यो पर्यावरणाच्यो वस्तू घडटात, पर्यावरणाचेर आड वस्तू घडटात, तांचेर घडये आमी भासाभास करपाक जाता. थोडोसो वेळ शेजारी बीन बाराबर मेळटात जाल्यार बरें जातलें. तर एकामेकाकूय उगडास करुया. एकूच वर आयज आमच्यो सगळ्यो लायट्स फॅन्स एनर्जी कन्जम्पशन जाता तितलें उणें करूंक. फाल्यां बुधवार सकाळीं 6:30 वाजता भोवपवित्र संस्काराची बोजवण जातली. फाल्यांची भोवपवित्र संस्काराची बोजवण आमी आमच्या पाप सायबा पासत भेटयतल्या. सगळ्यांनी जाता ते भाशेन भाग घेवंक प्रयत्न करचो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडूपकार. गायन घेऊया E12 पेज नंबर 84. E12 तिसरो श्लोक. तुझी बरेपणा खुशीनी आजया तुझो गणित मोग कसो म्हूण मेसया तुझी पदवी महिमा कशी बोलय देया तुझे उपकार दोनिया कशे बागोय देया तूं आमचो रचणार आमी तुज्यो रचना तूं आमचो उरोम आमी तुका उलयता मोग तुजो सदांच करूंक आमी मोग सासनाक तुका भोगूं La